हॅलो गोंयकारा आनी आमगे फ्रेंड्स, आज आमी बिर्याणी मसालो कितको करताय तो कित घाताय तेका सामान कितें आसत तो दाखयता. सो बिर्याणी करता जाल्यार तुमी चोयलें आसा की रेडीमेड पॅकेट मेळटाय आनी कितें कितें घाताय तितून ते कितू केमिकल आहा तें आमकां खबर आसना, आमगे जिवाक तो माल पडा. सो आमी हें सारकें आमकां वस्त मेळटाय त्यो वस्त घालून बिर्याणी केली. हांवें बिर्याणी केल्याय, हांवें ओल्यान बिर्याणी केला, चिकन बिर्याणी केला आणि टेस्ट एकदम बरो जाला. त्याच्या बरो जाला. सो हो इंग्रेडियंट तुमकां घाले आनी करूया आनी मागीर म्हाका सांगाय. सो तें करपाक आमकां हो हालीं हांटूंक पडटलो, हो ग्रायंड करूंक पडटलो. ग्रायंड करपाक आमकां सांबार जाय, कोरिएंडर सीड्स, जिरें, क्युमिन सीड्स, बडीशॉप, फेनल सीड, तांबडे सांगो, काश्मीर चिली उजा कर, तिकी व सिनेमन स्टिक, बे लिव्स, एडे बियां, ग्रीन कार्डामन्स, पेपरकॉर्न्स, मिरयां, क्लोव्स व कलरफूल आहा आनी दोगर फूल आहा वो एनिन सीड आहा आनी ओटी पिठो हो आमकां हालीं मसालो आमकां आंटून ग्रायंड करूंक पडटलो आनी तितून आमकां हालीं येदोसो पिया उजा कर आनी मागीर हो मसालो तेदोना तुज्यान हालीं हो जिंजर आलें आनी लसूण आंटूंक पडटली. कित्याक हो तुका ड्राय करून तुज्यांनी दवरपा जाता, पूण तितून तुज्यांनी आलें आनी लसूण तुज्यांनी तो घालून दवरूंक जाचना. सो तूं प्रिपेर करता तेदोना, बिर्याणी करता तेदोना तुज्यान हो एकठांय आंटूंक जाता, नाजाल्यार जिंजर आनी गार्लीक सेपरेटूय आंटूंक जाता. सो पूण बिर्याणी करपाक हें सगळें आमकां जाय आनी त्या भायर आमकां फोंड मारूंक आमकां पियाव जाय पडटलो आनी टोमाटो आनी आमकां सदांच लेमन ज्यूस जाय पडटलो. ते रायस वा शीत ते तुगेले घालपाक, शिताक घालपाक. आनी आमकां ड्रेसिंग करपाक आमकां काजू बियो जाय पडल्यो, आमकां रेजीन जाय पडली. आमकां योगर्ट वा तुका दही आहा जाल्यार ही दही जाय, क्रीम आहा जाल्यार तुका क्रीम घाल. चिकनाक घालूंक पडटा. चिकनाक वो लेंबा तुगे बिर्याणी मास पडा सदा तेका तें ल्हान 1-20 मिनट तुवें दवरपाक जाय. तेज भायर निमाणें आमकां हे कलर, फूड कलर म्हूण मेळटाय, तुका आहाय ते भाशेन ते कलर उजा कर. पिंक आहा, रेड आहा आनी ऑरेंज आहा. तूं कलर घालून तुज्यान करूंक जाता ना, तुका ना जाल्यार तुज्यान करपाक गरज ना. सो हो मसालो आमगेलो जालो आनी हांव आतां हो मसालो, हो ड्राय मसालो आहा पळय, हांव आतां ग्रायंड करता. हो बिर्याणी मसालो हांवें आतां ग्रायंड केला आनी हांव समजता तुमी हे भाशेन सारको ते वस्त घालून तुमी घरा करून पॅकेट हाडप परस करून तुमी बिर्याणी हातली म्हूण हांव समजता. चड आनी चड देव बरो करूं.